तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतांत बी वोंपता. रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं बी किल्लोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकलो. जमीन आपणा उस्तोंगी फळ दिता. पयलीं पालो, मागीर कोणोस आनी शेकी कणसांत गुळगुळीत गोटो. आनी शेत पिकतोच लुवणी पावली म्हणून रोकडोच तो विल्लो लायता. देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वपार घालून तें चित्रावया. त्या सांसवाच्या कोण्या पोरवीं तो जमनीर वोंपतात तेन्ना संवसारांत आसतात तितल्याय बियां परस सुपुल्लो, पूण वोंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगल्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांद्यो फुट्टात की वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक ताची सावले तोला आसरो घेवंक मेळटा. ताच्यान आयकूंक घेवंक जाता तसल्या सोबार वपारांनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वपारांनी शिवाय ताचे कडेन उलय नासलो, पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो. देवाचें उतर हें.